डिजिटल गोवाच्या डेली न्यूज राऊंडअपान तुमचे स्वागत. आता पळोवया 1 ऑक्टोबर 2025 ह्या दिसाच्यो गोंयच्या दिसाळ्यांनी हाडलेल्यो कांय म्हत्वाच्यो. आजच्या पेपरांनी हाडलेली एक बातमीन गोंयकारांक शॉक बसपाचो आसा. 1 तारखेच्यान 1 ऑक्टोबरांच्यान म्हणजे ह्या म्हयन्याच्यान पावर टॅरिफ हायक करपाक JERCन गोवा गव्हर्मेंटाक एप्रुवल दिल्लें आसा. ह्या म्हयन्याच्यान फुडलीं 5 वर्सां 2025-26 ते फुडलीं 5 वर्सां म्हणजे 2030 पर्यंत मल्टी इयर टॅरिफाच्या अंडर 4% अप्रुवल JERCन गोवा गव्हर्मेंटाक दिल्लें आसा टू हायक द पावर टॅरिफ. तातूनय एक रिस्पायट अशें आमी म्हणूं येता तें म्हणजे एक्चुली गोवा गव्हर्मेंटान ह्या वर्सा पसत 5.59% हायकीचें प्रपोजल दिल्लें JERCक. फुडल्या वर्सा पसत 5.64% दिल्लें आनी ताच्या फुडल्या 3 वर्सां पसत 4.88% हायक अप्रूव करची अशें गोवा गव्हर्मेंटान JERC कडेन मागलेलें. पूण तें करनासतना तें प्रपोजल अप्रूव करनासतना JERCन सरसकट फुडल्या 5 वर्सां पसत 4% हायक गोवा गव्हर्मेंटाक करची अशें म्हणून अप्रुवल दिल्लें आसा. हाचोच अर्थ ह्या म्हयन्याच्यान गोंयकाराच्या बोल्साक इलेक्ट्रिसिटी बिलाचो बरोच फटको बसपाचो आसा. टायम्स ऑफ इंडियान नॅशनल क्रायम रिकॉर्ड्स ब्युरो हांणी 2023 पसतचो इंडियाभरच्या क्रायमांचो जो रिपोर्ट 4 दिसां पयलीं उक्ताडाक हाडलेलो त्या रिपोर्टाचे रेफरन्स दिवन एक स्टोरी केल्ली आसा. टायम्स ऑफ इंडिया वयली ही स्टोरी म्हणटा की तर फॉरेनर्सांचेर जे ऑफेन्सीस जाता ताच्या परस 3 टायम्स चड गुन्हे फॉरेनर्स हांगा गोंयान करता. आनी एक म्हत्वाची स्पेशली गांवां पसत खेड्यां पसतची म्हत्वाची बातमी म्हणजे BSNL आपल्या भारतनेट ह्या देशभरान चलपी प्रोजेक्टा वरवीं गोंयच्या 191 विलेज पंचायतीन कनेक्टिविटी हाय स्पीड कनेक्टिविटी दिवपाचें आसा अशी घोशणा BSNLचे जनरल मॅनेजर LL लाल हांणी केल्ली आसा. आनी ही हाय स्पीड कनेक्टिविटी ऑक्टोबराच्यान म्हणजे ह्या म्हयन्याच्यानूच गोंयाच्या विलेजी पसत मेळटली अशी बातमी आसा. आनी एक टायम्स ऑफ इंडियानूच केल्ली बातमी म्हणजे उबर ड्रायव्हर्स ऑनलायन भाडीं घेवन गोंयान पॅसेंजर घेवन येता, टॅक्सीज घेवन येता आनी गोंयच्यानूय परत टॅक्सी वेवसाय चलयता ऑनलायन उबराचेर भाडीं घेवन म्हणून 2 मनशांचेर FIR केल्ली. ती FIR हायकोर्टान कॉश केल्ली आसा आनी ही कॉश करता आसतना हायकोर्टान अशें कारण दिलां कितें तर ऑनलायन एग्रिगेटरां कडल्यान भाडीं घेवची न्ही असो कांयच कायदो गोंयान ना. ताका लागून ह्या 2 मनशांचेर FIR करपाक शकना अशें आर्ग्युमेंट हायकोर्टा फुडें आयलें आनी त्या दृश्टीन हायकोर्टान ही FIR कॉश केल्ल्यो आसा. पेडणेच्या दसऱ्याक 1000 पोलिसांचें डिप्लॉयमेंट जातलें ही आनी एक बातमी. मे 2025 देवी लईराईच्या जात्रे वेळार शिरगांवान व्हडली स्टॅम्पेड जाल्ली आमकां सगळ्यांकच खबर आसा. त्या वेळार 7 लोक मेल्ले, कितलेशेच लोक जखमी जाल्ले. सो ह्या फाटभुंयेचेर हे फावटी एंटिसिपेटींग दॅट कूड बी लार्ज क्रावड इन वेरियस टेम्पल्स अक्रॉस गोवा गव्हर्मेंटान गोवा एडमिनिस्ट्रेशनान कांय थोडी तयारी केल्ली आसा. त्या संबंदांतली ही बातमी आसा. त्यानंतर नवीन टायम्सान हाडल्या ती एक बातमी म्हणजे गोवा गव्हर्मेंट 21.62 crore पयशे स्ट्रे कॅटल मेनेन्स मॅनेजमेंटा पसत स्पेंड करता. पूण गोंयकारांक हे पयशे इतले स्पेंड करूनय कांयच रिलीफ मेळना अशी ही बातमी. आमकां सगळ्यांकच आमी पळयता कितल्याशाच गोंयच्या रस्त्यांचेर खेडेगांवांनी तशें शहरांतल्या रस्त्यांचेर ही स्ट्रे कॅटल्स अशीं बसलेलीं आसता, उबीं आसता. काळखान बी तर ती दिश्टी सुद्दां पडना आनी हाका लागून कितलेशेच एक्सिडंट जाल्ले आमी पळयता आयकता. आनी हें डिस्पायट स्पेंडींग दीस कायंड ऑफ ह्यूज मनी आनी तें अशें कित्याक जाता असो प्रश्न विचारपी ही स्टोरी आसा. हेराल्डान हाडलेली आनी एक बातमी
अशीच हुस्को करपा सारकी 18 डॉल्फिन्स आनी पोर्पॉयज सप्टेंबर म्हयन्यान गोंयच्या वेगवेगळ्या दर्यादेगेंनी व्हांवून आयिल्ले जावं मेल्ले सापडल्या आनी ह्या संबंदान कन्जर्वेशनिस्टांनी हुस्को परगटायला अशी ही बातमी आसा. ही शेड्यूल 1 प्रोटेक्टेड एनिमल्स तांच्या मरणा फाटल्यांतलें कारणां सोदून काडून तांच्या प्रोटेक्शना पासत कितें तरी करपाक जाय अशी ही स्टोरी म्हणटा. अश्योच गोंया संबंदीत म्हत्वाच्यो बातम्यो घेवन आमी सदांच तुमच्या मुखार येतली. पळयत रावात डिजिटल.